श्री रामनाथ दामोदरचो सप्ताह जो आसा तो शतकोत्तर रौप्य महोत्सव ह्या वर्सा मनयल्लो गेल्लो वयतलो आनी त्या निमतान आयज आसा आमी वास्को सप्ताहाचे दामोदर सप्ताहाचे जे अध्यक्ष आसा ह्या वर्सा आनी तांचे कडेन आमी इंटरॅक्ट करतले की तांच्यांनी जी तयारी आसा आनी पूर्व तयारी खातीर आमी आयज तांकां मेळपाक आयिल्ले आसा आनी तेजे बद्दल कांय म्हायती जी आसा ती आमकां आयज ते दितले. सर तुमकां नमस्कार, येवकार आमच्या गोवा न्यूज नाव कडल्यान. आनी तुमी योगायोग आमी असो म्हणपाक शकता की आयज जो ह्या वर्साचो जो सप्ताह आसा तो 125वा म्हणजे शतकोत्तर आसा आनी तुमचो जो वाडदिवस आसा तो 75वी आसा आनी जेन्ना तुमचे जन्म जाल्ले तेन्ना 50वें वर्स मागीर 100वें आनी आयज ह्या वर्सा योगायोग असो आसा की 75वी तुमची बर्थडे आनी शतकोत्तर जो सप्ताह आसा एक खरोच योगायोग असो आसा. तुमकां सगळ्यान पयलीं आमी विचारूंक शकता की तुमकां कशें दिसता हाच्या बद्दल म्हणजे योगायोगाच्या बद्दल? योगा हाज्या पेक्षा व्हडलो नशिबान आनी कोण आसूं शकना कित्याक आमचो गांवचो ग्रामदैवत आमचो दामबाब हो म्हज्या घरानूच आसा. ज्या घरान म्हजो जन्म जालो तेन्ना ताजे पयलींच म्हणजे म्हाका म्हजो जन्म जालो त्या वर्सा देवळाक 50 वर्सां जालीं आतां तुवें सांगलां तशें आनी फुडें असो योगायोग जालो की 100 वर्सां जालीं तेन्नाय त्या कमिटीचो सगळ्यांनी म्हाका निवडून दिल्लो अध्यक्ष म्हणून. आनी हांव जवळ जवळ आतां म्हजे कांय प्रॉब्लेमा खातीर हेल्थाच्या प्रॉब्लेमा खातीर हांव तुमच्या सगळ्यान भायर सरिल्लो पूण सामाजीक जिवनान ताणें म्हाका परत हाडलो, तोय दामबाबान हाडलो अशें म्हणटा. आनी आमचे सगळे जे कार्यकर्ते आसा तांच्या तर्फे म्हाका 125व्या वर्साचोय अध्यक्ष केला. हें खूब व्हडली भाग्याची आनी नशिबाची गोश्ट म्हज्या बाबतीन घडल्या. इतलें सांगून आमी सप्ताचेर जबाबदारी व्हडली आशिल्ली आनी एक सदांच सगळ्यांनी सगळे सप्ता विशीं उलयतात पूण सप्ता विशीं सगळ्यान व्हडलें योगदान म्हणटा तें सगळ्या कार्यकर्त्यांचें आसता. आमची जी 2 म्हयने पयलीं मिटींग जाता ताजे मागीर सगळे कार्यकर्ते थंय हिरेरीन भाग घेतात. अंदूच्या वर्साची आमची कमिटी आसा 171 लोकांची आसा. सगळें जर हाताळटलो जाय हें आमी प्रोफेशनल लोकांच्या हातान दिना. कॉन्ट्रॅक्ट आमी आसतात पळय ते माटवाचे विंटवाचे दितात पूण बाकीचो सगळो जो सप्ताह देवालयांचो सप्ताह आनी भायरचो कितें चलता त्या सगळ्या गोश्टींचो कंट्रोल हे सगळे आमची कमिटी करतात. कॉर्डिनेट करचे पेक्षा सगळें घडोवन हाडटा. हांगा देवळांची पुजा धरात, लोकांक येवपा वचपाची वेवस्था धर, आमचे आर्टिस्ट येतले तांचे स्टेजी घालप, मागीर आर्टिस्ट येतले तांचे रावपाची वेवस्था करप, अशे कितले गोश्टी आसा म्हणजे बारीक बारीक कितलें आसा पळयत जाल्यार सांगूं शकना. पूण 125 वर्सां म्हणून आनी दबाज्यान करपाची सगळ्यांची एक इच्छा आशिल्ली आनी त्या प्रमाणे आमी तयारीक लागले. आनी म्हाका दिसता आज जवळ जवळ ही तयारी आमची पूर्ण जाल्या. सप्ताच्या दिसा रातच्यो ज्यो मैफिली जातात भायर त्या मैफिलीच्या स्टेजीस घालपाचे उरल्या पूण माटोव जवळ जवळ रेडी जाल्या आनी आतां पर्यंत जें कितें काम जालां ताजेर आमी खूब समाधानी आसा आनी आमकां जाय तशें हें घडटलें अशें म्हाका स्वताक खात्री आसा. हें सगळो सप्ता घडोवन हाडटना सप्ताचें स्वरूप आतां इतलें वाडिल्लें आसा म्हणजे मुद्दम सांगन दिसता तुवें सद्या प्रश्न पयलींचो विचारलो म्हणून. हांव म्हज्या बालपणान आमचो हो सगळो सप्ता आमच्या कंपाउंडान आमच्या आतां गाडये पार्किंगाचो जो जागो आसा पळय थंय सप्ताची फेरी भरताली. ही भायर आसता ती फेरी केन्नाच नाशिल्ली ल्हानपणाचे खबऱ्यो. पूण हळू ही फेरी वाडली. पयलीं लोक येताले ते तुका सगळे मिळून गांवानूच पयलीं 10,000 आनी 15,000 लोक आशिल्लो म्हाका याद जाता तेन्नाच्यान. पूण लोक रातभर आसताले. आतांय रातभर लोक असतात पूण आतां गोंयचे वास्कोचेच न्हय गोंयच्या भायर गोंयच्या सगळ्या गोंयचे सगळे आनी इवन महाराष्ट्रांच्यान आनी कर्नाटकांच्यानूय हांगा लोक येतात आनी त्यामुळे 24 तास हांगा जें भजन चलता ते 24 तास हांगा रांगेन लोक देवाचे त्या वेळाचेर दर्शन घेतात. तो म्हणजे सगळो जो भाग आसा हो श्रद्धेचो भाग आसा. ह्या श्रद्धेचें आमचें हें सगळें ऑर्गनायज करतना आमचे कडल्यान काही म्हणजे लोकांक काही त्रास जाता तो म्हणजे पार्किंगाचो. ताजे बद्दल आमी खरेंच दिलगिरी व्यक्त करता पूण अशें जावंक जायना. पूण आतां लोकांच्या श्रद्धे समोर कांय चलना तेन्ना आमी हें करतात आनी ताच्या खातीर ज्यो सगळ्यो भायल्यो ऑथॉरिटी आसा न्ही तेंचे सगळ्यांचें आमकां कॉपरेशन मेळटा. तें आमकां सांगचें पडना की गेली कित्येक वर्सां अशें चल्लां की सप्ता म्हणलो जशी आमी आमच्या देवळाची तयारी करता तशें म्युन्सिपालिटी पयली तयारी करता, तशेंच ट्रॅफिकवाले तयार करता, तशेंच पुलीसवाले करता. खंय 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 नाकाबंदी करप, खंय आनी कितें करप, कोणाक भितर उडोवप, ह्या सगळ्यो गोश्टी पुलीस करतात. पार्किंग खंय आसचें, लोकांक चडांत चड कमीत कमी त्रास जावचो अशें पार्किंगाची वेवस्था आमकां
आणि ज्यो ज्यो वेगवेगळ्यो आमकां परमिशन्स लागता, म्युनिसिपालिटीचे लागतात, कलेक्टराचे लागता, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे, हे सगळे आपुणून दितात. आमी फक्त तें एप्लिकेशन आमची ठरिल्ली आसा ती एप्लिकेशन ती दितात व्हरून आनी ते आपूण व्हरून दितात. आनी तांची सगळी वेवस्था म्हणजे ह्या माटवांचे लायट जी आसता ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट घालता. आनी तांचे आमकां इतलें सहकार्य आसता की बारीकशी कितें गोश्ट जाली की 2 मिनटान तेंचे मनीस येवन हांगा म्हणून कसलेंच विघ्न लायटीच्या बाबतींत तरी येनासतना हांगा चलता. आनी तुमकां मुद्दम आमी 125 वर्सांचे जवळ जवळ 100 सप्ताह हांवें पळयले. 100 न्हय, 75 सप्ताह हांवें पळयले. 75 सप्ताहाचे हातून हांगा एकूय ना अशें कसलेंच विघ्न घडूंक ना. सगळें जे चलता पळय देवाचे कृपेन. खंयच 7 दीस 15 दीस फेरी आसताली, आतां 7 दिसाचेर गेल्या. पूण फेरयेन खंयचें विघ्न आयलें, लोक दर्शनाक येतना कसलें विघ्न आयलें, खंय चोरी मारी जाली, खंय अशें खंयच मेळना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे लोक हो उत्सव आपल्या घरचो उत्सव अशें मनयतात. म्हणजे जरी ते हांगा लागीं लावले ना, वास्कोचे सगळे लोक घरा लोकांक आपल्या भायले सोयरे दायजे कोण आसता तांकां आपयतात, घरान रोशनाई करतात बरी. घरान लोकांक म्हणजे दिवाळी आशिल्ल्या भशेन घरान आपोवन लोकांक तांकां रावंक सांगतात, तांकां देवाच्या दर्शनाक हाडटात. तर हो सगळो जो उत्सव आसा पळय हो लोकोत्सवाच्या भशेन आमचो हांगा उत्सव जाता. ह्या उत्सवाचे एक बऱ्याच वर्सां व्हडलें आकर्शण म्हणटा तें गाण्याच्यो मैफिली. अंदूच्या वर्सा 125 वर्सां आशिल्ल्यान आमी देवा समोर जी एकूच सप्ताच्या पयल्या दिसा जावपी जी मैफिल आसता ती आतां आमी ह्या वर्सा आनी 2 तातूंत मैफिली घाल्या. आनी आज ताजो पयलो दीस आसा. आमची तयारी जवळ जाल्ली आसा. आयचो गायक आसा तो बेलमनू म्हणून, सिद्धार्थ बेलमनू म्हणटा तो. आनी फाल्यां आसतली ती देवकी पंडीत म्हणटा ती महान गायिका आसा. आनी परवा मागीर आसतलो तो राहुल देशपांडे, ताकाय लोक सामके जळात वळखतात. आनी मागीर सप्ताच्या दिसा आमच्या टॅक्सी स्टँडाचेर ते नटराज थिएटर म्हणून पयलीं आशिल्लें त्या जाग्याचेर आनी म्युनिसिपालिटीच्या फाटल्यान अशें आमी अंदू 3 स्टेजीस घाल्या. आनी त्या स्टेजीचेर मंचाचेर 3 वेगवेगळे 6 कार्यक्रम जातले. 6 ते 9, 9 ते 12 एका स्टेजीचेर, 6 ते 9, 9 ते 12 टप्प्याटप्प्यांनी प्रोग्राम्स ना. सगळे कडेन 6 वरांचे कार्यक्रम 3 स्टेजीचेर एका वेळाचेर 6 वरांचेर प्रोग्राम चालू जातलो. सगळे कडेन एका वराचेर 9 वरांचो कार्यक्रम जातलो. म्हणजे एके वटेन दोन आमचे कडेन पारवाले म्हूण आसात. त्या पारवाल्यांचे 6 पारवाले जे आसा पळय तांकां आमी 3 स्टेजी दोग जाणांक अशें वांटून घाल्या. सो ते तांचे कलाकार घेवन येतले. आनी एक नवो भाग आमी जो ह्या वर्सा घाला आनी तो वृद्धींगत जावचो, तो वाडत वचचो अशी आमची इच्छा आसा. ती म्हणल्यार आमी लोकल जे हांगाचे आमचे कलाकार आसात त्या कलाकारांक 1 वर प्रत्येक स्टेजीचेर मेळचे अशी वेवस्था केल्ली आसा. जेणे करून आतां हांची जी आमची एक गायन जाता त्या गायनाचो जो इतिहास आसा, आमी तेन्ना हांगा स्टेज बंदिस्त थिएटरान आशिल्ली आनी कार्यक्रम जायनाशिल्ले. एक वर्सांच्यान एक कार्यक्रम तातूंत लोकांक ते बरें पळोवंक मेळटा. म्हणून दिग्गज कलाकार म्हणजे आमचे कडेन पंडीत भीमसेन जोशी येवन गेल्या, आमचे कडेन पंडीत जितेंद्र अभिषेकी येवन गेल्या. अशे व्हडले व्हडले जे अखिल भारतीय नामनेचे भारतरत्न मेळिल्ले अशे सगळे लोक हे आमकां हांगा पयलीं येवन गेल्ले आसा. आतां सगळे कडेन कार्यक्रम जाता तेन्ना आतां हळू आमकां लोकल लोकांकूय वयर काडचें पडटलें. दुसरें आसता म्हणल्यार की लोकल कलाकार आमचे कडेन सरकारान जी सहाय्य दिल्लें आसा सगळे कडेन तातूंतल्यान लोकल कलाकार खूब वाडत आसा आनी ते नामनेचे कलाकार आसा. म्हणजे अशें फक्त वास्को पुरते अशें न्ही, ते अखिल गोंयची तांकां प्रसिद्धी आसा, ते अखिल भारतीय पातळेचेरूय काम करतात. असल्या सगळ्या तांकां संदी मेळनाशिल्ली ती संदी अंदूच्यान आमी उपलब्ध केल्या, जेणे करून हळू तांकां चड वेळ दिवन तांकांय हांगा ह्या सप्तान सहभागी जावपाक आमी वेळ दिवचो. अंदूचें आनी एक एट्रॅक्शन आसतलें तें रोशनाई. आमी रोशनाई जी आसता ती फक्त मंडपा पुरतें आमी मंडपूय वाडयला. आनी दुसरें केलां म्हणल्यार तें संपूर्ण FL गोम्स रोड आनी आमचो देवा समोरलो आशिल्लो स्वतंत्र पार्क ह्या दोनूय हाजेर तुमकां वेगळ्या तरेची रोशनाई अंदू पळोवंक मेळटली, जाची सुरवात चडशी करून फाल्यां जातली. पावस कमी आसलो जाल्यार बरें आसा, नाजाल्यार 9 तारखेच्यान 100% हांगाचेर लायटींग फुडले 7 दीस हांगा बरें उत्तम लायटींग आसतलें. हें सामकें ह्या वर्साचें आकर्शण. म्हणजे एक माहोल असो एक वेगळोच असो माहोल जाता. करेक्ट. म्हणजे 125 वर्सांच्या एक खास आकर्षण वैशिष्ट्य अशें म्हणपाचें. आनी हे जी रोशनाई जातली ही सामकी वेगळ्या तरेची, आमच्या वास्कोन अशी पयलीं जावंक ना अशा तरेची रोशनाई आमी ह्या वेळाचेर करूंक सोदता. आनी फेरी भरता. फेरी हें सगळ्या लोकांचें एट्रॅक्शन शिस्तीन जाता. आतां ती 7 दीस जाता
पहिली 15 दीस आशिल्ली ती, पहिली 15 दीस आसताली. आता लोकांनी कॉपरेशन दिवन ती 7 दीस केल्या, रस्तो उगडो जावपाक. आनी तातूंत तरेतरेचे हे येतात, कितें लोक येतात, म्हणजे कपड्या पासून ते खाण्या पर्यंत अशे सगळे गोश्टी हांगा आतां मेळटात. आनी ते सगळ्या लोकांचे, वास्कोच्या सगळ्या लोकांचे अट्रॅक्शन आसता. तातूंत तरुणाईचे ते तांकां सगळ्यांक थंय फिरूंक मेळटा, तांकां बारीक बारीक गोश्टी तांकां परवडटा त्या दरान थंय त्या दिसा मेळटात. ह्यो सगळ्यो वस्तू दुकानांनी हालीं मेळटात. तरी पूण भुरग्यांक आकर्शण म्हणून जें आसता पळय तें सगळे तरुणाईक मेळपाचें आकर्शण आमकां थंय दिवंक मेळटा. हाच्या खातीर सप्ताचो जो स्वरूप तें सगळें ल्हाना पासून ते व्हडल्या पर्यंत ते सगळ्यांक. आनी एक जो म्हत्वाचो भाग आसता तो 24 वरां आमचे कडेन सतत जे हांगा अखंड भजन जाता तें भजन करपा खातीर वास्कोची ह्या वर्सा 23 पथकां तातूंत भाग घेतले. म्हणजे 23 लोक, म्हणल्यार तुमी लक्षांत धरपाचें, 23 लोक बसले की 23 पेटीवाले असतात, 23 मृदंगवाले असतात, आणि प्रत्येक पथकान 10 लोक आसूंकूच जाय अशें धरलें जाल्यार 2300 लोकांची कलाकारांक परफॉर्म करपाक, सॉरी 230 लोकांची हांगा सेवा करपाक मेळटा. सो असो सगळो भाग आमी प्लॅन केल्लो आसा आनी तो आमी यशस्वी जातले अशें सगळें दिसता. आनी हाच्या खातीर खात्री आसा, कित्या खातीर आमचे कार्यकर्ते सामके झटून वागतात. आपले काम धंदो वेवसाय सगळें सोडून गेले 4 दीस ते हांगा आसा, फुडले 3 दीस हांगा आसतले, आनी तातूंतल्यान हे नक्कीच यशस्वी जातले. आनी आमी ज्या लोकां कडेन हें सगळें करतलो जाल्यार हाजे खातीर भरपूर खर्च आसता. आनी आतां पर्यंत जाल्ल्या सगळ्या सप्ताचो जो खर्च आसता हो सगळ्या वर्गणीचेर, भक्तांनी दिल्ल्या वर्गणीचेर चलता. अंदूच्या वर्सा भक्तांची जी आमी ल्हान ल्हान पयशे वर्गणी गोळा करता, ताजे बरोबर आमी काही वेवसायीक लोकांक, काही दानशूर लोकांक मदत मागली आनी सगळ्यांनी आमकां व्हडल्या प्रमाणान हांगा मदत दिल्ली आसा, जेणे करून आमकां एक सतत खात्री आसा की ह्या वर्सा जातलो तोय सप्ता तांच्या सगळ्यांच्या मदतीन आमी यशस्वीपणे करूं शकतले. ओके सर, आनी एक प्रश्न असो आशिल्लो की आमी बाकीच्या देवळांनी आमी पळयता जेन्ना एक झुंडी करून अशे लोक जेन्ना देवळान येता, पांयां पडपाक येता, आनी एक वेवस्था सारकी आसना. पण खूब लोकां कडल्यान आमकां आयकूंक येयलां की वास्को सप्ता जी आसा, जेन्ना दर्शनाक वता भितर एक वेवस्थीत दर्शन घेवपाक मेळटा. ही सिस्टम कशी आमच्या कमिटी कडल्यान जाता काय कशें कितें ताजे बद्दल? ही सिस्टम सगळी कमिटी कडल्यान जाता. ही सिस्टम म्हाका याद जाता 70रान पयलीं मातशें झुंडी पडपाचो भाग जातालो, पूण हांवें लोकांचें म्हणणें आसा की लोकांक दर्शन घेवपाक मेळना मोस्टली. ना, तशें केन्नाच घडचें ना. कित्याक आमी आतां पयलीं आसतालें कितें माटोव जो आसता, पयलीं माटोव नासतालो. एक पयलींची खबर सांगता हांव. आनी मागीर माटोव येतकूच तो ताडपत्रीचो माटोव आसतालो. ताडपत्रेच्या माटवांच्यान थोडी लिकेज जावंक शकताली. पूण ह्या देवाक जेन्ना 100 वर्सां जालीं तेन्ना आमी हो सगळो संपूर्ण पत्र्याचो माटोव घाल्ला, म्हणजे जो वॉटरप्रूफ म्हणटा पळय तसो आसा. आनी त्या वॉटरप्रूफ मंडपान आमी पयलीं अशी भायर लायन लायताले, देवाच्या सायडीच्या जी वणत आसा ताका. आतां आमी मंडपान ती लायन लायता. ते झिगझॅग अशी येवपा खातीर ताजे बॅरिकेड्स जे लागतात ते आमचे कडेन तयार आसात. 150-200 आमचे कडेन ते बॅरिकेड्स आसात. आनी ही सगळी वेवस्था आमचे कार्यकर्ते पळयतात. त्यामुळे खंयचोय मनीस कितल्या वरांचेर आयलो जाल्यार ताका झुंड करची पडची ना, मातशें रावचें पडटा. ताच्या खातीर आनी एक वेवस्था आसता, म्हणजे चड वेळ तुमकां लायनीन रावचें पडलें जाल्यार उदकाची वेवस्था आमची दर वर्सा आसता. अंदूच्या वर्सा आसतली. अंदूच्या वर्सा आमी आनी एक आव्हान तुमच्या माध्यमा तर्फे करता आनी मागीरूय आमी 2 दिसांनी आतां सांगतले की कोणी जर 70 वर्सां वयलो जर कोणी सिनियर सिटीजन 70 वर्सां वयलो आनी कोणाकूय जर समजा भितर येवपाक वचपाक कितें त्रास आसा, ताणें पुलिसे कडेन तशें सांगलें वतलें, तांकां पुलीस, कित्याक थंय आमचे कार्यकर्ते जाल्यार मागीर लोक म्हणटा कितें हाणें आपलो मनीस हाडलो, ताणें आपलो, तें जावचें न्हय म्हणून आमी तो भाग जो आसा पळय हांगा आमची सगळी लायन फुडें मॅनेज करपाक म्हाका पुलीस आसतात. ते पुलिसांकूच आमी सांगतले की ह्या वयाचे लोक जर आयले जाल्यार फर्स्ट प्रेफरन्स तांकां दिवपाचो. आनी जाता जाल्यार सगळ्यांनी मातशें तांकां जर जाय जाल्यार एक आपलें आधार कार्ड जर दाखयलें ताजे वयल्यान तुका कळटा, तेन्ना सिनियर सिटीजनांक लायनीन रावंक मेळचें ना. इतलेंच. ओके सर, आनी एक प्रश्न असो आशिल्लो. आतां आमी तुमकां पयलींच म्हटलें की देवळाचो भाग आनी एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे म्युनिसिपालिटी जे कमर्शियल भाग जो आसा, सो तो कसो कितें मिलाप आसा हेजो, कशें हें करतात, मिन्स दोनी जोड पावलां कशें? देवूळ आनी देवळा भायलो मंडप आनी सजावट तशेंच भायल्यो स्टेजी हें काम आमचें. फेरी भरता पळय तातूंत सप्ता कमिटीचो खंयचोच सहकार्य
हे इतलोच आमचो तातूंत सहभाग आसता. सो तो ॲडमिनिस्ट्रेशन पार्ट जो आसा पळय न्ही तो वेवस्थीत जाता काय ना, सो म्हणजे कारण दोनीचो हे मिलाप आसा न्ही, असो कॉर्डिनेशन आसा ताच्या खातीर. कितें आता जी बाकीचे रस्ते आनी सगळी जी वेवस्था आसा पळय ही सरकारची आसूं जाय. पयलीं ते सगळे आमीच पळयताले, म्हाका याद जाता ल्हानपण. पूण आतां जशी जशी सरकारची यंत्रणा सुदारपाक लागल्या आसा जशें सरकारान प्रत्येक गोष्टीक वेगळी, पयलीं पुलीस आनी ट्रॅफीक वेगळे नाशिल्ले, आतां पुलीस वेगळे आसा, ट्रॅफीक वेगळे आसा, क्रायम ब्रांच वेगळी आसा आनी सायबर ब्रांच वेगळी आसा. तशेंच तांची जी वेवस्था आसा ही सगळ्या रस्त्याचो भाग जो आसा हो म्युनिसिपालिटीचो आसता. सो नगरपालिकेन हें सगळें पळोवंक जाय. आनी अंदूच्या वर्साक मुद्दम तुवें आतां म्हणलें म्हणून तुका उल्लेख करून सांगता की आमचे नगराध्यक्ष स्वता येवन तांणी आमच्यो मिटींग केल्या. दर वर्सा आमी तांच्या मिटिंगेक वता, पूण अंदूच्या वर्सा आमचे आमदार आनी दाजी साळकर आनी गिरीश बाब बोरकर हे दोगूय जाण आमच्या मिटिंगाक आयले. आमकां कितें जाय काय विचारलें आनी आमचे कडल्यान सगळी म्हायती साफ सफाईची कशी करतले, कितें करता तांची म्हायती आमकां दिली, आमी तांकां आमची म्हायती. म्हणजे हातूंतल्यान तुका कळटलें की आमचें कितलें लागींचें अशें सहकार्य हें केलां, जेणे करून लोकांक कांयच त्रास जावंक जायना. आतां येदो व्हडलो उत्सव करतना बारीक बारीक ल्हानश्यो गोश्टी खंय तरी नजर चुकेन तरी एक उरता किंवा त्या वेळाचेर घडटा ताजी. पूण म्हाका दिसता की फुडल्या 5 दीस जावता सप्ताचो उत्सव सगळो आसतलो, त्या उत्सवान खंयचे व्यत्यय किंवा लोकांक बोट दाखोवपाक खंयची वस्तू जावची ना. आनी प्रत्येक जाण आपापल्या डिपार्टमेंटाचें काम करता. एक लास्ट प्रश्न, म्हणजे आतां आमी म्हटलें की देवूळ जे सालान म्हणजे ह्या तुमच्या ज्या सालान आसा तो हेज्या उपरांत जो एक विचार जो आसा की खूब जाणां म्हणटा की देवूळ खंय तरी शिफ्ट जातलें काय, देवूळ आनी खंय तरी जातलो, अशें कितें आसा म्हणजे मनान न्ही तो पण असो कितें प्लॅन बीन असो आसा काय आसतलें हांगाच, अजून ताचेर विचार केल्लो ना असो? कोणें म्हणलें तें म्हाका कळ्ळें जाल्यार बरें जातलें आशिल्लें. खूब जनरल प्रश्न आसा की खूब जाणांचे तुमच्यान आमकांय कोणी तरी विचारता करता, सो आमी म्हटलें आमकांय कांय कोणाक खबर ना. हांव मातशी मजा म्हणून आनी एक फकाणां म्हणून मातशें म्हणटा की आमचो कायदे कितें सांगता की अमक्या वर्सा त्या घरान तूं रावलो जाल्यार तें घर तुजें मालकीचें. तूं देव बाबडो हांगा 125 वर्सां रावला, तो आनी खंय वतलो आनी आमी ताका कशें वचूंक दितले, कळ्ळें न्ही. आमी ताजे कोण लागतात. आमी म्हणलें हांव जोशी म्हणना, हे सगळे आमचे कार्यकर्ते आसा पळय तांणी ताका 125 वर्सां दवरलो न्ही. पयलो सप्ता जाल्या पासून सप्ता जोशी घराणे फक्त ते नाल्ल दवरपाचें आनी ताजी बाकीची वेवस्था पळयता. पूण सप्ता नांवाचो जो प्रकार घडटा पळय हे ताजे सगळे भक्तगण करतात. तर फाल्यां भक्तगणांनी ठरयलें आनी ताणें जर देवान ठरयलें आपल्याक खंय वचूंक जाय जाल्यार, पूण म्हजे पर्यंत हांव जोशी म्हणून न्हय पूण ह्या सप्ताचो एक कार्यकर्तो, एक सभासद म्हणून म्हज्या तरी कानार अजून कांय गोश्टी येवंक ना. पूण तशें जालें जाल्यार ताणें ठरोवपाचें. अजून तरी तसलो कांय प्लॅन खंयच ना. ओके सर, थँक्यू व्हेरी मच. म्हाका दिसता तुमी सगळीच तयारी अशी म्हणटा तशी आमी पळोवपाक शकता भायरूय, आनी खूब वेवस्था अशी केल्ली आसा की कॉर्डिनेशन ह्या फावटी खूब बऱ्या भशेन जाल्लें आसा. आनी आमकांय दिसता स्पेशली आमी म्हणटा तशें हायजेनीक क्लिनिनस जो आसा पार्ट तोय तुमी सांबाळून घेतलेलो आसा. कारण अशें आसलें की सिनियर सिटिजनाचे तुमी एक बरी विचार घेतलेलो आसा, खूब बरें दिसलें तें पळोवन. आनी लोकांनी सगळ्यांक भावीक जे आसा आनी सगळ्यांनी नोंद घेवची हेजी. कारण जर कोणाकूय जर अशें दिसलें की कोणी गिडिनस जाता, कोणाक घुंवळ येता कशें दिसता, ताच्या खातीर मेडिकल एडाची अरेंजमेंट केल्ली आसा अशें आमकां आतां कळयलें. कारण तुमच्या त्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या थ्रू आमकां कळिल्लें आसा. आनी हो जो सगळो जो भाग आसा ह्या वर्साच्या जे तयारीन केल्ली आसा आनी 125वो शतकोत्तर जो सप्ताह जो हें आसा तो खूब बऱ्या भशेनच्यान मनयल्लो वयतलो हेची मात्तूय दुबाव ना. सर थँक्यू, तुमकां देव बरो करूं. तुमी खरेंच आमकां खूब बऱ्या भशेनच्यान आमकां एक्सप्लेन केलें.